शिबोड बारे मुलगा म्हजें नांव शुभट डिकोस्टा हांव प्रेसिडेंट ह्या तळ्याचो मायतळ्याचो आनी स्पेशल थँक्स टू KVA साउथ गोवा हे आमकां ब्रीड फ्री ब्रीड दितात. कितले शेतकार जावन तुमी हांगा तळे हे करतात? शेतकार आमचे चड आसात पूण वांटे घेता आसतना वांट कोणा जाय त्या शेतकाराक आमी हे दितात. आतां सद्या आमकां म्हणे 45 आहा शेतकार. हय पयलीं तुमी हेजेर दिताले ऑक्शन काडटाले ह्या फावटी तुमी शेतकारांनी घेतलं कितें? ना शेतकारांक धरपाक कारण आसा कित्याक आमचें आतां शेताचें काम चलतंय 3 वर्सांनी आमी रस्तोय करता शेताचो तेका लागून आमी कमिटीन डिसिजन घेता की काम चलता आसतना आमकां उदकूय सोडपाक बरें पडटा फकत शेतकारांक धरया म्हणून आमी. आतां कशें नुस्तें कशें पडलां तुमकां ह्या फावटी? नुस्तें जायतें आसा. खंयचें हें जालां? रवू आहा, केटला आहा, पितळ आहा, चिकालो आसा. पण ह्या फावटी चणाक बी घालूं ना तुमी? चणाक घायलें चणाक मातशें आमचें हें जालां ते फाटी पिठाचेर मातशें हें जालां. गव्हर्मेंट बी तुमकां सपोर्ट बी करता? गव्हर्मेंट सपोर्ट करता म्हणल्यार आमकां हे आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमकां ब्रीड दिता आनी आमी भायर सावन नुस्तें हाडून घालतात ब्रीड केरी जावं हुबळी सावन आनी तशें करून हाडटात.